नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव दिप्ती काकोडकर. गोंयभरच्यो म्हत्वाच्यो खबरो घेवन गोमंतक टुडे या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळय मुखेल खबरो. पोर्तुगीज पासपोर्टाचो विशय करतले सुटावो. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताचें आश्वासन. परराष्ट्र सचीव आनी गृहमंत्र्यां कडेन मांडलो विशय. कांक्रांचे तपासणे खातीर गोंयकारांक वचचें पडचें ना भायल्या राज्यांत. 2 म्हयन्यां भितर जीएमसींत उपलब्ध करून दितले पेट स्कॅन सुविधा. भलायकी मंत्री विश्वजिताची म्हायती. भाजपाकूच मेळटली दक्षिण गोंयची लोकसभा सीट. पर्यावरण मंत्री आलेक्स सिकेरान उक्तायलो विश्वास. मायनिंगेक लागून मुळगांवच्या सैमीक तळ्याचें अस्तित्व संकश्टांत. गोंय प्रदूषण नियंत्रण मंडळान केली पळोवणी. राज्यात ल्हान ल्हान कुडींनी चलपी मसाज पार्लरांचेर जातली कारवाय. दर्यादेग वाठारांतले गैरकारभार बंद जावपाची गरज म्हणटा मंत्री विश्वजीत राणे. फुडल्या अधिवेशनात करतलो कायद्यात दुरुस्ती. आनी स्वदेशी बनावटीच्या तेजस विमानाक पयलो अपघात. दोनूय पायलट सुरक्षीत. चवकशे खातीर कोर्ट ऑफ इन्क्वायरीचो आदेश. आतां खबरो विस्तारान. पोर्तुगीज पासपोर्टाचो विशय बेगीन सुटावो करतले अशें आश्वासन मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिलें. हे विशीं परराष्ट्र सचीव आनी गृहमंत्री अमित शाह हांचे कडेन उलोवप जाल्ल्याचें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. पासपोर्ट ह्या विशयाचेर it is actually long pending issue. ज्यांचे ज्यांचे अशा पद्दतीक म्हणजे सरेंडर ऑफ the passport आनी रिवोकेशन ऑफ the passport ह्या दोना मदलो आनी ताका लागून तांकां OCI card, आतां रिवोकेशन ऑफ the passport मेळ्ळो काय तांकां OCI card मेळना, पण मुळात हो विशय उसरां तेंच्यांनी म्हाज्या पर्यंत हाडलो, हांव खरेंच सांगता. आनी त्या बेगीन तो थोडोसो बेगीन जावपाक जाय तो तरी सुद्दां म्हणजे हांवें फॉरेन सेक्रेटरी आसतले, बाकीच्या एडमिनिस्ट्रेटीव स्टाफ आनी मिनिस्टर हेंच्या कडेन डिस्कस केला आनी खास करून पयर होम मिनिस्टराकूय डिस्कस केला. बेगीन सुटावो करचो असो म्हणून कंटिन्युअसली प्रयत्न आसा आनी म्हाका दिसता तो विशय जाता तितके बेगीन सुटावो जातलो अशें हांव आशा व्यक्त करता. कांक्राच्या तपासणे खातीर गोंयांतल्या लोकांक आतां भायल्या राज्यांत वचचें पडचें ना. फुडल्या 2 म्हयन्यां भितर जीएमसींत पेट स्कॅन ही सुविधा उपलब्ध करून दितले आनी हे खातीर सुवात लेगीत निश्चीत केल्या. भायल्या राज्यांनी पेट स्कॅन करपाक पयशे घेताले, गोंयांत ही सुविधा फुकट आसतली अशी म्हायती भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिली. कॅन्सर हॉस्पिटलाची चर्चा झाली पूर्णपणे. जे काय आम्हाला परमिशन्स पाहिजे, काय काय गोष्टी कारण आम्ही वाढवलेलं आहे, हे सगळे गोष्टी आम्ही मार्गाला लावायचा आमचा प्रयत्न असणार. आणि एक गोष्ट म्हणजे गोवा मेडिकल कॉलेजमध्ये आम्ही आता पेट स्कॅनची सोयी सुविधा ताबडतोब आम्ही जागा आयडेंटिफाय केलेली आहे. मुख्यमंत्र्यांनी ते क्लिअर केलेलं आहे. पेट स्कॅनची सोयी सुविधा आम्ही उपलब्ध करून देणार, म्हणजे लोकांना गोव्या दुसरीकडे जायची गरज नाही. DDSSY आणि सरकाराच्या हॉस्पिटलाचे गोवा मेडिकलच्या माध्यमांतल्यान पेट स्कॅनाची फेसिलिटी अवेलेबल आसतली फुडल्या 1-2 म्हयन्या भितर. आनी ते बी मुख्यमंत्री काल पास करून आमकां दिल्ले आसा. आनी ह्या सगळ्या गोष्टी जेन्ना आमी म्हणटा, म्हणून म्हणटा गोवा मॉडेल, कारण थंय भायर गेल्यार तुमकां पयशे दिवचे पडटा पेट स्कॅन करपाक, हे कितले हजारांनी रुपये दिवचे पडटा. ते गोवा मेडिकल कॉलेजान योग्य तरेची फेसिलिटी उपलब्ध जातली, जे खंय भायर वचून तुमकां ट्रिटमेंट पेट स्कॅन वेगळ्या तरेचे इशू, कारण पेट स्कॅन केल्यार तुमकां सगळ्यांक खबर आहा की भितूर कितें आहा ते कॅन्सराचे पेशंटाचे संबंदीत ते तुमकां बरोबर पळोवन येता. ह्यो सगळ्यो गोष्टी कालच्या कॅबिनेटान आनी फायलच्या माध्यमांतल्यान मुख्यमंत्री आमकां करून आमकां दिल्ले आसा. आमचें हें खातें योग्य तरेन फुडें व्हरपाक आमचो प्रयत्न. So yesterday's cabinet decision, how much it will help to take more doctors and all? Very good. That's a discussion me and Honorable Chief Minister have already had, and having more doctors on board is our objective. सरकार धर्मांनी भेदभाव करिना. गोंयच्या सगळ्या जनते खातीर सरकार बरे तरेन वावुरता. युपी लोकसभा वेंचणुकेंत दक्षिण गोंयांतल्यान भाजपो जिखतलो असो विश्वास पर्यावरण मंत्री आलेक्स सिकेरान उक्तायलो. मंगळारा मंत्र्यान मडगांव दक्षिण गोंयच्या जिल्लोधिकारी कार्यालयाच्या कॉन्फरन्स हॉलांत लोकांची गाराणी आयकून घेतल्या उपरांत मंत्री उलयलो. He has never given scope to that never given me a chance to feel that I am, you know, sort of belonging to the minority or something. No, he's never given. I would also give him credit to taking up, for example, who are the major aggrieved people with this Portuguese passport issue are primarily the Catholics, minority. He has taken up the issue in right earnest. And I am confident he will come out with a solution. He will definitely work out a solution with Government of India. He's had meetings. I was present for a meeting. After that, he has had meetings with the Home Minister. So he is aware, he is conscious of the issue, and it is his wish to resolve the issue. I am telling you, we are going to get a majority. What more you want me to tell you? Majority in Salcete. We will get a majority. Why should you believe that we are not going to get a majority? I have given you an example of assembly elections. मायनिंगेक लागून अस्तित्व संकश्टात आयिल्ल्या मुळगांवच्या सैमीक तळ्याची गोंय प्रदूषण मंडळा वरवीं पळोवणी केली. ह्या तळ्यांतल्या उदकाचे नमुने तपासणे खातीर घेतल्यात. मंगळारा केल्ले पळोवणे वेळार प्रदूषण नियंत्रण मंडळाचे अधिकारी आनी मुळगांवच्या वेगवेगळ्या ग्रामसंस्थांचे प्रतिनिधी हाजीर आशिल्ले. फाटल्या फेब्रुवारी म्हयन्याच्या 25 तारखेक जाल्ले पंचायतीचे ग्रामसभेत मुळगांवच्या ह्या सैमीक तळ्याचो विशय चर्चेत आयिल्लो. ह्या तळ्यांत मायनी वयलो गाळ साचून तळें संकश्टांत आयला असो हुस्को थळावे लोकांनी उक्तायल्लो. प्रदूषण नियंत्रण मंडळाक घेवन तळ्याची पळोवणी करची अशी मागणी केल्ली. मंगळारा प्रदूषण नियंत्रण मंडळान केल्ले पळोवणे वेळार मंडळाचे ज्युनियर इंजिनियर, सहाय्यक तशेंच पंचायत मंडळ, कोमुनिदाद, शेतकरी आनी हेर ग्रामसंस्थांचे प्रतिनिधी हाजीर आशिल्ले. आमचो जो लेक आसा कोमुनिदाद लेक 69/1 16,000 स्क्वेअर मिटरची एरिया. कालच्या ग्रामसभेन जेन्ना हो इश्यू येयलो तेन्ना आमी ग्रामसभेन एक ठराव घेतलेलो की सेजा गोवा कंपनीन आपले पिठाचें उदक जें हाडून आमच्या लेकान सोडलेलें आसा ते सगळे आमचें उदक हें पोल्युटेड जाल्लें आसा आनी पावसान सगळे जे माती आसा ती सगळी आमच्या तळ्यान येता आनी तळें आयज तें पुरलेलें आसा कंप्लीट मातयेन. म्हणून आमी ठराव घेतलेलो की कंपनीक लेटर करात, पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक लेटर करात आनी कंपनीक सांगात की ते जे उदक आमचे पायपलायन करून सोडलेले आसा ती पायपलायन तुमची तुमी काडची, आमच्या तळ्यान उदक सोडचें न्हू. ह्यो आमी ठराव घेतलेलो आसलो आनी त्या प्रमाणे आयज पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आनी मायन्स सेजा गोवा कंपनीच्या मायनीक आमी लेटर केल्ले की 12 तारीख आमी सगळ्यांचे एक सायड इन्स्पेक्शन दवरलेलें आसा तेन्ना तुमी येवचें म्हणून. आयज कंपनीचे मॅनेजर, सेजा गोवा कंपनीचे मॅनेजर तशेंच पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे ऑफिसर आयज हांगा येयल्ले आसा आनी आमी तांकां सगळे जे आमचे कितें आहा ते सगळे दाखयल्ले आसा. जर ही पायपलायन जर कंपनी ना काडली जाल्यार मायन जर सुरू करीत जाल्यार आमी ती बंद करतले. ही जे 16,000 स्क्वेअर मिटर जे आमचे लेक आसा हे लेकाचे उदक जे आसा हे सबंद आमच्या मुळगांवची जितली शेती आसा, बागायत आसा, ह्या सगळ्या बागायताक हे हांगासले उदक जे आहा ते यूज जाता. पण ह्या 10-12 वर्सांक कंपनीन ती माती सगळी गेल्लेली आहा ती तशीच सांडलेली आसा, आपल्या पिठाचें उदक हाडून आमच्या लेकान सोडलेलें आसा आनी तो लेक कंप्लीट पुरलेलो आसा. म्हणून आमकां आतां आयज जर आयच्या डेटीक जर सिच्युएशन जर पळयत आमच्या कुळागरांक उदक मेळना, शेताक उदक मेळना आनी उदक मेळना ना कारणान आमची कुळागरां आयज मरोंक पावल्ली आसा. कंपनी तर हेजेर लक्ष पासून दिना. म्हणून आमी अशें ठरयल्लें आसा की तुजें जें पिठाचें उदक आसा ते तूं खंय तरी दुसरे कडेन व्हर. कायद्यान कशें आहा, जेन्ना एप्रील म्हयनो जेन्ना स्टार्ट जाता तेन्ना जे पावसाळ्या पयलीं जी कामां आसा ही कामां कंपनीन सगळीं पयलीं करपाची आसता. जे पीठ मारलेले आसता ते बॅक फिलिंग करून सगळे वेवस्थीत उदकाचो हे करपाचें आसता, पण कंपनी हे कांयच करिना. आमचे हेतून पायप सोडला आनी आमकां ते उदीक आमचे हें जाता, माती पावता आमच्या शेतान, ती सगळी माती हे वयता आनी ते आमचे सारके करचे. आमच्या तळ्यान जे तेंच्यांनी उदीक सोडले मायनीचे ते तेंच्यांनी पायप काडपाचे, पायप लायन जी गेली ती काडपाची. म्हणजे मायनीच्या उदकाक लागून हे तळ्याचें उदक पाड जालां. हय, सो आतां येयल्यार ते ग्रामस्थांची हें आसा बंद करचें म्हणून मागता. आतां येयल्यार ते खंयच्या हेच्या डिपार्टमेंटाचे पोल्युशन बोर्ड. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर तुकाराम सावंत. राज्यांत ल्हान ल्हान कुडींनी मसाज पार्लरां चलतात. दर्यादेग वाठारांत अंदाधुंदी चल्ल्या. हाचेर आळाबंद हाडपा खातीर सरकार फुडल्या अधिवेशनात कायद्यात दुरुस्ती हाडटले, मंत्री विश्वजीत राणेन म्हायती दिली. मसाज पार्लरां ही थारायल्ल्या नेमा प्रमाण आसपाक जाय, थंय प्रशिक्षीत लोकूच मसाज दिवपाक आसप बंधनकारक आसा अशेंय विश्वजीत उलयलो. गोंय हे देशांतलेच न्ही जाल्यार आंतरराष्ट्रीय पातळेवेलें एक पर्यटन राज्य जावन आसा. मात सद्याक गोंय गाजता ते बरे पर्यटना परस वायट पर्यटना खातीर. मागीर तातूंत कसिनो, सोरो, ड्रग्स, शिनळकी ह्यो सगळ्यो बाबी आयल्यो. तातूंतलीच एक बाब म्हळ्यार गोंयांत चलपी मसाज पार्लरां. गोंयच्या दर्यादेगांनी तर हे अशा पार्लरांचो धुमाकूळ जाला. मसाज पार्लरांच्या नांवान सर्रास शिनळकी वेव्हार चलता. आतां हे मसाज पार्लरांचेर सरकार कडक पावलां उखलतले अशें शिनाल भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन दिलें. फुडल्या विधानसभा अधिवेशनात हे विशीं खंय सरकार कायद्यांत दुरुस्ती हाडटा. आनी हे स्पास जे आहा तुमच्या गोंय राज्यांत स्पास खातीर फुडले असेंब्लीन एक नवे अमेंडमेंट येतले. कित्याक तुमी पळयता की एक ल्हान ल्हान एका रुमान लोक स्पा चलयता, आमी परमिशन दिवचे ना. हे स्पास जे आहा हे गायडलायन्स अनुसार आसूंक जाय, ट्रेन मनीस आसूंक जाय. समज आयुर्वेदीक मसाज आनी इतर कांय गोष्टी आनी मेडिकल ट्रिटमेंट्स ते दिता, they have to have the certificate. हे सगळे गोष्टी डिफायन करून कितकी व्हडली एरिया आसूंक जाय. नाजाल्यार तुमी कोस्टल बेल्टार पळयले जाय ते अंदाधुंदी चल्ल्या. हेजेर खंय तरी नियंत्रण हाडपाक मुख्यमंत्री कडेन पूर्णपणे डिटेल चर्चा करून तेंचे कडेन एक व्हायट पेपर तेजेर हांवें सबमीट करून तेंचे गायडन्स घेवन आमी हे सगळे गोष्टी फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न. वर्षा श्वेकरा सयत ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. स्वदेशी बनावटीचे तेजस विमान कोसळ्ळें. शक्तीयुद्ध अभ्यास सुरू आसतना हो भिरांकूळ अपघात जालो. मंगळारा राजस्थानांतल्या जैसलमेर शारांत हो अपघात जालो. राजस्थान जैसलमेर हांगासर भारताचो शक्ती युद्ध अभ्यास सुरू आसा. जैसलमेर मुख्य शारा पासून 2 किलोमिटराचेर आशिल्ल्या भिल समाजाच्या हॉस्टेलाचेर तेजस फायटर विमान कोसळ्ळें. अपघाता वेळार हॉस्टेलान कोणूच नाशिल्लो, ताका लागून मनीस हानी जावंक ना. पोखरणात सुरू आशिल्ल्या युद्ध अभ्यासाच्या थळापासून 100 किलोमिटराचेर हो अपघात जालो. दोनूय पायलटांनी सुरक्षीतपणान इजेक्ट करून आपलो जीव वाटयलो. ह्या अपघाताच्या चवकशे खातीर कोर्ट ऑफ इन्क्वायरीचे आदेश दिल्यात. Bureau report, Gomantak TV. फाटल्या वर्सा सावन चर्चेत आशिल्ल्या वाळपयच्या मुबारक अली खान हांच्या बेकायदेशीर घराचें निमणें माथेभरण करपाक सुरवात केली. उच्च न्यायालयाच्या आदेशा प्रमाण कडक पुलीस बंदोबस्तांत ही कारवाय जाली. फाटल्या वर्सा 3 वेळा बेकायदेशीर बांदकाम काडपाक पालिका गेल्ली, मात घराच्या दनया न्यायालयांतल्यान स्टे मागिल्ल्यान हें प्रकरण तशेंच आशिल्लें. निमाणें उच्च न्यायालयानूच हें बेकायदेशीर बांदकाम माथेभरण करपाचे आदेश जारी केले. 4 ते 5 दीस हें बेकायदेशीर बांदकाम पाडपाक लागपाची शक्यताय आसा. गेल्या एक वर्साच्यान आमकां खबर आसा की मुबारक अली खान हेंचें घर बेकायदेशीर घर उडोवपा हाचें सत्र हें सुरूच आसलें. मात कांय कारणा खातीर तें घर उडोवपाचें फाटीं फुडें जातालें आनी आज निमाणें म्हणटा तशें आयज सकाळच्यान घर उडोवपाक अखेर सुरवात जालेली आसा. ह्या प्रकरणाची सविस्तर म्हायती अशी की वाळपे नगरपालिकान बेकायदेशीर घरां मोडपाचें सत्र सुरू केल्या नंतर मुबारक अली खान हेंच्या विरुद्ध कांय लोकांनी हायकोर्टान केस घातलेली आनी तेजेर उच्च न्यायालयान ताबडतोब हें घर उडोवपाचें हेजे कारवाय करपाची अशे आदेश दिलेले. मात गेल्या एक वर्साच्यान 3 फावटी हें घर उडोवपाक लोक आयिल्ले, मात कांय कारणा खातीर तेंच्यांनी स्टे हाडून फाटीं फुडें जाताले. गेल्या म्हयन्यान सुद्दां फेब्रुवारीन हें घर उडोवपा खातीर लोक आयिल्ले, मात तेंच्यांनी परत थोडे दिसांची स्टे हाडून आपल्याक जे घरांतलें सामान आसा तें हलोवपा खातीर तेंच्यांनी टायम घेतलेलो आनी आयज निमाणें आयज मंगळारा 12 मार्चाक सकाळच्यान नगरपालिकेन धडक कारवाय करत हें घर उडपाक सुरवात केलेली आसा. सकाळच्या सत्रान तेंच्यांनी घरांतलें सामान काडपाकच टायम गेलो आनी दनपारच्यान हें खरें म्हणटा तें घर उडोवपाक सुरवात केलेली आसा. ह्या टायमार कडक बंदोबस्त आसलेल्या वाळपे मुन्सिपालिटीचो चीफ ऑफिसर सुर्याजी राव राणे आनी तशेंच जॉयंट मामलेदार तशेंच वाळपे पोलीस उपनिरीक्षक निरीक्षक तशेंच इतर पोलीस आनी इतर अधिकारी घटनास्थळी येवन तेंच्यांनी पोलीस बंदोबस्तांत हें घर मोडपाक सुरवात केलेली आसा. एकूण 3 ते 4 दीस हें घर मोडपाक वयतले अशें एकंदरीत परिस्थितीनुसार कळटा. वाळपेच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर सपना सामंत. गोंय हे फक्त देशांतलेंच न्हय तर आंतरराष्ट्रीय स्तरावेलें एक नामनेचें पर्यटन थळ. मात ही पळयात अशा गोंयच्या राज्य म्युझियमाची कशी अवतिकाय जाल्या. पणजे आदिलशाह पॅलेसीत तात्पुरते सुवातेत फक्त 4 दालनांत हें म्युझियम सद्याक आसा. पळोवया हो स्पेशल रिपोर्ट. गोमंतक सुनापरांत गोंय हो आमचो असो एक प्रदेश जंय साबार राज्यकर्त्यांनी राजवटी केल्यो. कदंब, आदिलशाही, पोर्तुगेज अश्यो राजवटी गोंयांत रुजल्यो, तिगल्यो आनी वाडल्यो लेगीत. हो सगळो बरो वायट इतिहास हे आमचे गोंयचे दायज. मात हे दायज सद्या कसल्या स्थितींत आसा तें जाणात तुमी? सात वर्सां फाटीं पाट्या वयली गोंय सरकाराची म्युझियम इमारत मोडली. 2019 वर्सा सावन म्युझियम पणजे आदिलशाह पॅलेसीत मांडला. मात थंय आमचें दायज घुसमट्टा. पालाशे 14तले फक्त 4 दालनांनीच हें म्युझियम मांडलां. हेर गिरेस्त दायजांच्यो वस्तू स्टोर रुमांत पडल्यात. पालाशेंतल्या पुराय 12 दालनांचो खंय जिर्णोद्वार करून म्युझियमा खातीर वापर करतले. ते भायर पोन्न्या गोंयांत 10,000 चौखण मिटर जमीन खासा फकत नवीन म्युझियम बिल्डींग बांदपा खातीर घेवपाचे आसात. त्या खातीरचो DPR जाला आनी रोखडेच टेंडर काडटले म्हणून वस्तू संग्रहालय खात्याचे संचालक वासू उसपकार हाणें गोमंतक टीव्ही कडेन उलयतना सांगलें. Now we have this building now hand over to our museum department in the month of July. Now also we moved file for this restoration of this building and putting the display in this Adil Shah Palace or Old Secretary building. Also our new museum building is coming up. DPR almost ready and we have to send it. The Old Goa. Old Goa, this near Ella Farm. You see that close to the World Heritage Site. Old Goa World Heritage just place is identified for the new place identified झाले सगळी hand over झालेली आसा and almost is a 10,000 square meter is the area. So already plan, everything is ready. So we are coming there, one new museum is also coming here, there, that side, and also this museum, this area or Old Secretary also we are putting showcasing as a complete museum. जे सद्याक हे तात्पुरते म्युझियम आसा तेच आदिलशाह पॅलेसीत कला अकादमी आनी स्मार्ट सिटीच्योय कचेऱ्यो आसात. तांकां खंय ह्यो सुवात्यो रित्यो करपाक सांगल्यात. ते थंयच्यान गेले काय पुराय आदिलशाह पॅलेसीच्या दालनांचे रिपेर करून ती म्युझियमा खातीर वापरतले. At present on ground floor completely under the control of museum. On top floor one side is a Kala Akademi and they will shift because they have already work ready. And one side is a smart city. They will also shift. They are also shifting from here. So once they are shifting, because simultaneously we will start of restoration of this building. अशें म्हणटात की जे आपलो इतिहास विसरतात ते आपलो फुडार घडोवपाक शकना. घडये गोंय सरकार इव्हेंटाच्या बोळांनी ही ओपारी विसरला आसुये. पळोवया तांकां केन्ना जाग येता. Bureau report, Gomantak TV. म्हापशेचें पेडणे जंक्शन सध्या अपघाताचो ब्लॅक स्पॉट जाला. दर दिसा ह्या जंक्शनाचेर अपघात जावन कितलेशेच लोकांनी जीव वगडायला जाल्यार कांय जाण गंभीर जखमी जावन घरा बसल्यात. देखून ह्या जंक्शनाचेर जावपी अपघात उणे जावपा खातीर जंक्शनाचेर सिग्नल आनी उड्डाण पूल बांदचो अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. हांव आसा पेडणे जंक्शनाचेर. पणजेच्यान पेडणे वतना वाटेर ह्या हायवेचेर एक जंक्शन आसा जें पेडणे जंक्शन म्हणटात आनी हें पेडणे जंक्शन सद्या ह्या दिसा न्यूजान आसा कारण हें खंय नंबर 1 ब्लॅक स्पॉट म्हणून आयडेंटिफाय केलां. कारण हांगा रेगुलर एवरी डे एक्सिडंट जाता आनी हाजें कारण आमी पळोवपा खातीर हांगा आयिल्ले आनी आनी कारण सामकें क्लियर आसा. हें जें हायवे स्टेट हायवे आसा आनी नॉन स्टॉप गाडयो वता, फास्ट वता गाडयो आनी ह्या जंक्शनाक जवळ जवळ 5-6 रोड जॉईन जाल्ले आसा. म्हापसा वचपाचो, वयल्यान पेड्या स्टेडियमा कडेन वचपाचो, अशे कितलेशेच रस्ते, त्या शिवाय हो सर्वीस रोड, अशे कितलेशेच रोड हांगा जॉईन जाल्या आनी म्हणून हे डेंजरस जंक्शन जालां सद्या. आनी हाजेर आतां उपाय काडपा खातीर वेगवेगळे हे उपाय काडपाचो हे प्रयत्न चालू आसा. एक म्हणजे लोक डिमांड करता जाता तितले बेगीन हांगा सिग्नल घालचो आनी हालींच हांचो लोकल एमएलए हांगा येवन गेलो आनी ताजे प्रमाणे हांगा इमिजिएटली 2 म्हयने भितर एआय सिग्नल बसयतले. त्या शिवाय लोकांचो डिमांड आसा हांगा बेगीनात बेगीन फ्लायओवर करचो सो that हे एक्सिडंट हांगा कमी जातले. सो अशे तरेचो हो पेडे जंक्शन जाता जाता तितले बेगीन हांगा उपाय घेवन हे एक्सिडंट जाता ते कमी जावपाक जाय. साकोडेच्या रगाडा न्हंयतल्या उदका प्रदुशणाच्या सुमार 1 म्हयन्या उपरांत उदका स्रोत भलायकी प्रदुशण नियंत्रण मंडळ तशेंच उपजिल्लोधिकाऱ्यान उदकाचे नमुने एकठांय केले. पूण थळावे लोक प्रशासनाच्या वेळ मारून व्हरपाच्या धोरणाचेर मात्तूय खोशी नात. साकोर्डेच्या रगाडा न्हंयतले उदक प्रदूषित जाले उपरांत लोकांनी पिवपा खातीर शुद्ध उदकाची मागणी केल्ली. पूण लोकांचे हे मागणे कडेन पंचायत तशेंच प्रशासनानूय पुराय दुर्लक्ष केल्ल्यान थळाव्या लोकांनी तिडक उक्तायल्या. लोकांनी स्पॉट इन्स्पेक्शनाची मागणी केल्ली खरी, पूण तशें कांयच जावंक नाशिल्ल्याचें विपीन नायक सांगता. आयकात ताचें म्हणणें. आज तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की आज आमचें जॉयंट इन्स्पेक्शन मागलेलें कलेक्टर स्वता जावन आनी ताच्या नंतर आमच्या वांगडा वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंट तशेंच पीडब्ल्यूडीचे तशेंच पीएचसीचे त्या भायर पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे जे ऑथॉरिटीज आसले ते सगळे आयज साकोड्ड्याचो जो आमचो जो प्लांट आसलो त्या प्लांटा कडेन आयले. तेंच्यांनी वॉटर सॅम्पल्स घेतली. वॉटर सॅम्पल्स घेता आसतना टोटल ओवरऑल 4 सॅम्पल घेतले. पयले सॅम्पल आसले ते रॉ वॉटराचे घेतले. रॉ वॉटराचे सॅम्पल घेतकीर तेंच्यांनी जॅक वेलांतल्यान ते उदक जे टॅपांतल्यान येता तेजे सॅम्पल घेतले. तेच्या नंतर जे एक्च्युअल पॉयंट ज्या जाग्यार ते पोल्युशन जाता अशें आमच्या ग्रामस्थाचे म्हणणें आसलें त्या जाग्या वयलें एक सॅम्पल घेतलें. तसो आमी एक गांवान येवन एक सॅम्पल घेतलें. सो ही सॅम्पल घेतली खरी, बट आमच्या साकोड्ड्या गांवचो जो जो प्रश्न आसलो तो खंय ना खंय सुटलो ना अशें आमकां दिसता. ज्या तरेन ते कलेक्टरान नोटिफिकेशन दिल्लें तितून आमकां पुरेपूर खबर आसलें आनी आमी कलेक्टराक म्हटलेलें की बाबा जेन्ना इन्स्पेक्शन करपाक येतलें तेन्ना म्हाज्या हिसपान जेन्ना आमी इन्स्पेक्शन करपाक गेल्ले त्या मनशाक जेणे जो कोण मनीस पोल्युशन करतालो ताका ऑलरेडी तो अवेर आसलो ह्या गोश्टी बद्दल. सो आमी तेजे कडेन परतूय तेन्नाय म्हटलेलें की आमकां स्पॉट इन्स्पेक्शन जाय. कलेक्टरान म्हटलेलें आमी एग्री करतले. आतां ते तेंच्या सॅटिस्फॅक्शना खातीर म्हाका दिसता की आमी तें इन्स्पेक्शन ऑलरेडी केलें तेंच्या इन प्रेझेन्स. सो प्रोबेबली तेजो रिपोर्ट जो आसा तो खरोच पॉझिटिव्ह येतलो, कारण तूं कोणा कडेन जेन्ना वयता आनी जेन्ना तूं तयारेन आसतलो की बाबा ऑलरेडी तो मनीस ऑलरेडी रेडी आसलो की बाबा हें सगळें येवपाचें आसा, सो तेणें सगळें कितें आसा तें सगळें निवळ करून दवरलेलें. सो जे उदकाचें जें आमकां जें सॅम्पल मेळ्ळा तें आमकां तरी अशें दिसता की ताचो जो रिपोर्ट आसा तो बरोच येतलो आनी जें कितें पोल्युशनाचें आसा तें खंय ना खंय फाटींच उरलें. उपजिल्लोधिकारी अक्षय पटेकराच्या फुडारपणा खाला उदका स्रोत भलायकी तशेंच प्रदूषण नियंत्रण मंडळाच्या अधिकाऱ्यांनी 4 सुवातांचेर वचून उदकाचे नमुने एकठांय केले. पूण सुमार म्हयन्या उपरांत जाल्ले हे पळोवणेचो आनी उदकाच्या नमुन्यांचो निकाल वेगळोच येतलो असो आरोपूय लोकांनी केला. सो पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचो जो रिपोर्ट येवपाक जाय आसलो ऑलमोस्ट आतां 16 तारखेच्या नो मॅटर चालू आसा, बट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचो अजून रिपोर्ट येयल्लो ना आनी तो म्हणटा की आमी थोड्या दिसांनी तुमकां सबमीट करतलो. आतां ऑलमोस्ट ह्या गजालीक एमर्जन्सी सिच्युएशन आसून अर्जंट मॅटर आसून कित्याक इतलो डिले जाता तें कळना. जी कारवाई जावपाक जाय आसली, डेप्युटी कलेक्टर म्हणटा की आपणाक जे सीआरपीसी सेक्शन लागता त्या सेक्शना एकॉर्डिंग तेका फक्त जो मनीस पोल्युशन क्रिएट करता आनी तो न्यूसन्स करता रिवर बेडाचेर तेजेरूच फक्त एक्ट करपाक शकता. तेज्या एकॉर्डिंग तेणे नोटिफिकेशन ऑलरेडी पुलीस इन्स्पेक्टराक दिला रिपोर्टा प्रमाणे की तेजेर एक्शन जावची म्हणून. हावेवर आमकां जे ओवरऑल जे आमचे गांवचे एक सॅटिस्फॅक्शना खातीर जे रिपोर्ट पंचायती थ्रू कडल्यान जावपाक जाय तो अशें दिसता की अजून पर्यंत जाल्ली ना. आमचो गांवा कडल्यान परतूय असो एक आरोप आसा आमच्या गांवच्या थ्रू लोकांक की पंचायत आमकां अजून पर्यंत जो सपोर्ट दिवपाक जाल्लो तेजेर एक एफआयआर जावपाक जाय आसली. ते म्हणटा की आमी कंप्लेन केल्या बट त्या हेजेर अजून एफआयआर जाल्ली ना. आमी सरपंचा कडेन डेप्युटी सरपंचाक प्रश्न केलो तेन्ना ते म्हणपाक लागले की आमी अजून प्रोटोकॉल करता. तेणे लास्ट जेन्ना मिटींग जाल्ली कलेक्टर ऑफिसरान तेन्ना म्हटलेलें की तांकां आदोगाद डेटी दीत आसा. सो अशें दिसून येता की बाबा पंचायती पडोनूच गेल्लें ना. 2 दीस उपरांत आज इन्स्पेक्शनाक ते उपजिल्हाधिकारी हांगा आयिल्ले, तेंच्यांनी सगळे डिपार्टमेंट आसले तेन्ना त्या डिपार्टमेंट सगळे आसलेले आनी जेन्ना रगडा न्हंयचे तेंच्यांनी सॅम्पल काडले, लोकांनी तेंच्यो मागणी ज्यो गाराण्यो आशिल्ल्यो लोकांच्यो त्योच तांकां सांगल्यो की उदक आमकां शुद्धीकरण ना, हें ना तें ना. तेन्ना जे मत्स्यपालन करता थंय ते वचोन येयले. थंय पयल्या जो मत्स्यपालन करपाची जे खोदाई केल्ली जावं हें केल्ली थंयच्यान ते उदक न्हंयेन सोडटा अशें म्हणून पयलीं दुबाव आशिल्लो. जेन्ना पोल्युशन बोर्डाचे अधिकारी 22 तारखेक थंय गेल्ले तेन्ना तांकां तो सगळो परिसर ओलसर दिसलेलो. तेन्ना ते पिठांतलें उदक काडून वेस्टेज जाल्लें तें उदक काडून ते पंपाद्वारे ते मळ अशें सोडटाले आपले जमनी आनी तितूंतल्यान ते न्हंयेक वयताले. ते तेंचे पोल्युशन बोर्डाचे कंट्रोल बोर्ड जे ऑफिसर येयल्ले पोल्युशन बोर्डाचे तेंच्यांनी ते पळयल्ले आनी तेणी सांगलें की त्या दिसा ते लालसर आशिल्ले. पूण आयज पळयलें जाल्यार जवळ जवळ आज तेंच्यांनी कितले दिसांनी उपरांत जवळ जवळ 10-15 दिसां उपरांत आज जेन्ना इन्स्पेक्शन केलें तेन्ना आयज पळयलें जाल्यार त्या जाग्यार सामकी सुकें आशिल्लें, खंयच हें नासलें. तेजे पयलीं जो जो कोण हे आसा थंयचो जे कोण मत्स्यपालन करता तेणी तेजेर सगल्याक जेसीबी भोंवयला अशें लोक म्हणटा. गोमंतक टीव्ही खातीर साकोडच्यान एकनाथ खेडेकर. एका फाटोफाट एक विमान कंपनी आपले ऑपरेशन दाबोळी विमानतळावेल्यान मोपा विमानतळार शिफ्ट करीत आसात. मंगळारा स्पायसजेट विमान कंपनीन दाबोळी विमानतळावेलें ऑपरेशन बंद करून मोपा विमानतळार शिफ्ट केलें. एके वटेन मुख्यमंत्री आनी येरादारी मंत्री माविन गुदिन्हो सांगतात दाबोळी विमानतळ बंद जावचो ना म्हणून आश्वासनां दितात. पूण अशे तरेन विमान कंपन्यो आपले दाबोळी विमानतळावेलें ऑपरेशन बंद केलें जाल्यार हाचो परिणाम दक्षिण गोंयच्या पर्यटनाचेर जातलो. आयज खंय तरी शॉकिंग गजाल जी आयकूंक येयला की दाबोलीम एअरपोर्टांतल्यान जे स्पायसजेट फ्लायट आसा तेंच्यांनी आपले ऑपरेशन्स बंद केल्ले आसा आनी तेंच्यांनी अशें म्हणलां की आमी मोपा एअरपोर्टांतल्यान आपलें ऑपरेशन चालू करतले म्हणून. जेन्ना हे सगळी गजाल स्प्रेड जाली तेन्ना आमकां खुबशे फोन येयले जे टूर ऑपरेटर्स आसा तशेंच टॅक्सीकारां ते पळय खरी गजाल काय म्हणून. जेन्ना आमकां कळ्ळें आमी वेरीफाय केली आमच्या सोर्सा कडल्यान आमकां कळ्ळें की खरी गजाल की स्पायसजेटान आपले टोटल ऑपरेशन्स बंद केल्लेले आसा म्हणून. आतां खंय तरी एक प्रश्न निर्माण जाता की स्पायसजेट आपले ऑपरेशन्स बंद केले हेच्या पयलीं खुबशे फ्लायटींनी आपले ऑपरेशन्स बंद केल्ले आसा आनी तितून एक इम्पॅक्ट दाबोलीम एअरपोर्टार पडटा तो की खंय तरी जे फ्लायट्स ऑपरेशन बंद करून ट्युरिस्ट जे आसा जे पॅसेंजर्स आसा ते खंय तरी दाबोलीम एअरपोर्टार कमी देंवता. आमी लास्ट टायम न्यूज केल्ली की खंय तरी ट्युरिस्ट जे आसा ते खंय तरी चड हँडलिंग जाल्लें आसा म्हणून. पूण जे एक्चुअल सोर्स जे फॅक्ट जर गजाल पळयत जाल्यार जे आमचें इन्फॉर्मेशन आमी काडलें तेन्ना आमकां कळ्ळें की पॅसेंजर्स खूब कमी देंवता. अशें अशें आमकां एक एकदां जे थंयचे जे टॅक्सी ऑपरेटर्स आसा ते आमकां सांगता की फ्लायटींतल्यान जर 100 पॅसेंजराची फ्लायट आहा भितर ना ना म्हणल्यार 20 ते 30 पॅसेंजर्स देंवता म्हणून आनी खंय तरी तेंचो बिजनस हो टोटल डावन जाल्लो आसा म्हणून. आनी जर अशें जर फ्लायटी दाबोलीम एअरपोर्टांतल्यान जर कमी जायत रावली खंय तरी जो सावथ गोवा बेल्ट आसा तेचेर टोटल इम्पॅक्ट पडटलो आनी खुबशे टॅक्सीकार नाल्यार टूर ऑपरेटर्स तेंच्यांनी खंय तरी गाडयो घेतला नाल्यार तेंच्यांनी बिजनसान आपले इन्वेस्ट केल्ले आसा ते खंय तरी लॉसान वयतले. सो गव्हर्मेंटान हेचेर लक्ष दिवपाची गरज आसा. वास्कोच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर शुभम तुळजी. गोमंतक टुडे बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव दीप्ती तुमचो निरोप घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. हर्ष बेटा ABCD सुना ना. A for achari paneer, B for butter paneer, C for chilli paneer, K for kadai paneer, M for matar paneer, P for potato paneer. Suhana मसाले बनाए पनीर मजेदार. सुहाना मजा आ गया. ह्या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठ्ठात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात.